तो सनल सन पिता गयाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाटो कायल्या बले बेटो सप्या पाटका बळकाता सोम्या परता काकुल तमचे प्राता शांती तुझी माता संतोषानल सन पिता गयाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाटो पाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देव समोग आणि पवित्र आत्म्यासो येवकड तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या प्राचीन काळाच्या पंचवाहितराच्या या भागी दिसा देवा अर्घा देऊ हे कुटुंब जाऊन आम्ही जमल्या. आईची देवस्तुती आमचो कुरीस घेऊन खुशेन सोम्यासो पटलाव करूंक आपोवणे दिता. जेजू बापाचे कुशेक संपूर्ण रितीन विदय जाल्लो. जेजून आपणाकच मोडून आमकां जिवीत दिला तशें आमी आमकांच मोडून आनी हेरांक वांटून दिवंक सोम्यासो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो ह्या पवित्र रितीन पवते परे वांटो घेवच्या खातीर आमची पदकां आमी आतां वळखून घेवया. आमचें उणें पळोवन आमची अस्कत काय आमच्या मोती काडून सांगात आमी म्हणया हो बदकें सरपद धरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो जगण्या अनुसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विसारूं वायट धर्मांनी बरें सोडूं हांवें जागितलीं पदकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसत भगी हो सदां संवकार मरयेक सगळे हांव देव दितां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमचे श्रेश प्रा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पदकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत फाव. जिवन देवा आमच्या मोगाळ बापा मरणांतले जिवीत उपजचे म्हूण अगणित जनवायन तुवें येवजेले आनी जमनींत पडलेल्या गोवंच्या कणा बरी तुजो पूत जेजू मरोण जिवन जावंसो म्हूण तुवें थारायले. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मरणाचे उद्दंड पीक जावं आनी ताच्या नव्या जिवितांतली नवी रचना कशी उपसूं कामा सुमेस्तांक फाव कर. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. जेरोमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसाप सर्वेस्पर अशें म्हणटा येतेले दीस आनी त्या दिसांनी हांव इज्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक आतांक धरून भायर हाडले.
त्या दिसा तांचेकडे केल्लो सल्ल्या बरी न्ही, कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवच तांचो धनी म्हणून हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. उलयता तो सर्वेस पर ते दीस पावतेस इज्रायलाच्या घराण्या लागीं वो सल्लो हांव करतलो. उलयता सर्वेस पर हांव म्हजे धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो, तांच्या काळजांचेर ते बरयतलो, हांव तांचो देव जातालो आनी ती म्हजी प्रजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखताली. ल्हानांतावन व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस पर, कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितालो आनी तांचो पातकांचो उगडास धरचो ना. देवाचें उतार ये देवाची ओडुका. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा, एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. काकुळदारा देवा मुजी काकुळ कर, भोकणवाळ्या देवा मुझे गुन्यांव पुसोन काळ, दू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिकळांतलो. एक नितळ काळीस म्हाका रोसोन दी देवा, एक नितळ काळीस म्हाका रोसोन दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तोंड खाण वरा नाका. एक नितळ काळीस म्हाका रोसोन दी देवा, तुजे सोडवणे सो संतोष परत्यान हांवें भोगी सोख, एक उदार मन दिवन म्हाका तीर्क, ते दुवा पापयांक तुजो वाटो हांव दाखयतलो देवा, आनी पातकी तुजेशी परत्यान येतले सायबा. एक नितळ काळीस म्हाका रोसोन दी देवा, एक नितळ काळीस म्हाका रोसोन दी देवा. हेब्रवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक शकतले लागीं बोब घाल आनी दुखांगळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या माणकुल्या कालपना खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कश्टां वरवीं विदेही पळोवन कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायेच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचें उतार पाळतेल्या सुमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचे उतार देवाची ओळखा. उबी रव्या. वंदन
कोणी मुसो सेवाक सता सल्या तो मुसो पाटलाव करून दी म्हणता सोमी आणि सय हाव आसा थंय मुसो सेवाकय आसतलो वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी त्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी त्राया सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो भगव तुझो हा परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सौम्य आराधनाक म्हणून परबेक आयलेल्या मदले थोडे ग्रीक आसले ताणी गलिलियाच्या बेथसायदा गांवच्या पिलिपा लागी येऊन विचारले साहेबा आमकां जेजू पळयजय म्हूण आशा पिलिपान येऊन हे हांद्रेक कळयले आणि दोघांनी वसून हे जेजूक सांगले जेजून तांकां जाप देऊन म्हणले मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आता आयल्या सतस हांव तुमकां सांगता गोवाचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकोडस उरता तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव हगडावन घेता जो कोण या संसारी आपल्या संत जीवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासणीक जिनयेक सांबाळता कोणय म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं असं जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो म्हजें काळी जाता खंतेन भिरांतेन भरलां आणि हांव कितें म्हणूं बापा ह्या घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणून घे पूण हें सर सोसिजे म्हणूनच हांव ह्या घडयेक आयलां बापा तुजें नांव महिमे भरीत कर तेदना अंतराळांत हांवें एक ताळो आयलो हांवें तें महिमे भरीत केलां परत्यांनी हांव तें महिमा भरीत करतलो थंय जम जाल्लो लोक ताळो आयकून गडबडलो आणि म्हणालो देवदूत ताचे लागीं उलयलो जाय जय म्हणाले हेर पूण जेजून तांकां सांगले हो ताळो जाल्लो तुमचे पसत म्हजे पसत न्हय ह्या संवसाराची झडती जावंसो वेळ हो आतांस ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धर्नीर तावन वंस उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडतलो आपणा कसल्या तरचे मरण बघूंक आसा ते दाखोवन दिवचे खातीर ताणें अशें म्हणलें देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता पुनर्जीवनपण जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो प्राजीत काळाचो पांचवो आयतार आमी आचरण करतांव येदोळो प्राजीत दिसाचे चड दीस गेले आनी थोडेच उरले त्या देखून आतां पटले गेल्ले दीस आमी चिंतून फायदो ना बगार आणखी पवित्र सभेन देवान आमकां आमच्या जिविताक आणखी थोडे दीस दिल्यात जेजू क्रिस्ताच्या त्या कश्टा वावंटींत ताच्या पाशवांत आमी भाग घेवंक त्या देखून पयल्या वचपांत आमी आयकलें देवान नोये लागीं खरार केलें ताच्या उपरांत आब्रहामा लागीं खरार केलें ताच्या उपरांत मोयजे लागीं ताणें खरार केल्लें हें जावन आसलें देवान आदी मागा तांचे लागीं केल्लो एक सल्लो जावन आसुल्लो सल्लो जावन आसुल्लो इज्रायलागीं केल्लो आपणाक मोग करूंक तांकां कळीत करूंक आनी
ती म्हजी परजा म्हणली ती वळख धरच्या खातीर ताणें त्यो सल्लो केल्लो जावन आसुल्लो. कित्याक देवान तांकां विसून काडलेली आनी काश्या ती एक ताची परजा जावन आसली आनी ताचे मरिफात हांव सगळो एक बलिश्ट राष्ट्र बांदतलो म्हणून देवान इज्रायल परजेक विसून काडली आनी ती इज्रायल परजा ताच्या मोगाची जावन आसली. जाल्यार इज्रायल परजा हरयकी सल्लो केल्लो तांणी मोडलो. देव निराशी जालो ना. देवान परत्यान परत्यान तांच्या फाटल्यान रावून तांकां प्रवादी मरिफात आनी हेरां मरिफात देवान तांची नीज वळख आनी आपूण जावन आसा एकलोच देव, म्हाका सोडल्यार दुसरो देव ना म्हणून त्या इज्रायल परजेक देवान काला काळाक आनी हरयका दिसा म्हणले बरें तो तांच्या फाटल्यान तो रावलो. आनी दुसरें वचप आमी आयकलें हेब्रेयंक बरयल्लें, थंयसर जेजून ताणें आपल्या संत रक्तांत आनी ताणें आपल्या जिवा मरिफात कश्टतल्यांक ताणें संस्काय दिली आनी तशेंच तो देव तरी तो मनशा सारको ह्या संवसाराक आयलो, मनशा बरी तो जियेलो आनी देवाचें मिसांव ताणें ह्या संवसारांत मुंदरसून येल्लें जावन आसा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मनशा काळजांत विविध संगती आसात. गांव जावंक पुरो, सोबाय जावंक पुरो, मनोरंजन पळोवची आशा जावंक पुरो, मनशाच्या जिवितांत साबार आशा आसात. खावच्यो जेवच्यो या आनी कितें गायन करच्यो जावंक पुरो, पुरा कितें देवान आमकां तालेतां दिल्यांत ती सर आमी पूर्ण करूंक आमकां थोड्यो थोड्यो आशा आसात. ह्यो सगळ्यो आशा तात्कालीक जावन आसा. कित्याक आमचें जिवितच तात्कालीक जावन आसा. आमी हांगासर पर्मनंट या आमी जिणे सरासर आमी हांगासर जियेवचें ना. बगार देव आमकां कितले वर्सांचें केदळां कितलें ताणें हावक दिलां तितलें आमी जियेतल्यांव आनी उपरांत आमी देवाक पळोवची आनी ताच्या संगता ती एक संतोशपरीत जिणी भोगची ती आशा गरजेची जावन आसा आनी ती आशा महान आशा जावन आसा. देखून किर्तनकार म्हणटा, देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो थान येता म्हणून तो गायता. कोणूच ही आशा सुफळ करूंक शकना म्हणून अणभोग कर्ण सांत आगोस्तीन म्हणटा आनी तो उद्गारलो, आमचीं काळजां तुजे पासत केल्यांत ये देवा तुजे शिवाय ना तांकां विशेवू. पूण देवा कोणेय रूप पळोवंक जायना ही गजल मोयजेन जाना आसुल्लो, तरी देवाची पाट ताणें पळयली, ताका देवाचें मुखामोळ ताका दिसोंक ना. त्याच प्रकार आमी आमची सर्तीं पातकां देवा करपीत आसतना देव ताच्या फाटल्यान कान उडयता, ताका फाटल्यान दोळ्यां ना, बगार ताणें मुखल्यान मात पळोवचें जावन आसा. त्या देखून देव आसुल्लो तो मनीस जालो आनी ताचें मुखामोळ ताणें आपल्या पुतां मरिफात आमकां दाखयलें. देवाचें मुखामोळ कोणें पळोवना जाल्यारय आमी जेजूचें मुखामोळ पळोवन देवाचें मुखामोळ आमी पळयता. त्याच जेजूक पळयल्ले ते पयल्ल्यान पयलें ते गवळी सिमियांव आनी अण्णा प्रवादीन उदेतींचे जाणटे ताचे शिस जाक्केव आनी सादो लोक तो दादोशी जालो जेजूक पळोवन. आनी आतां जुदेव न्हय आशिल्ल्यांक थंयसर जेजू तांकां पळोवंक आशा उपजली. देखून जेजूक भेटूंक आनी ते पळोवन थंयसर ते दादोशी जाले. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, करंस जावन जेजूच्या काळार ताका रूप रूप पळयल्लो लोक भागी जावन आसा. जाल्यारय भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी त्या जेजूक पळोवचे आणखी चड आनी चड भागी जावन आसा. येवकरिस्तांच्या उंड्या रुपार ताका देखचे आमचे एक नीज भाग जावन आसा आनी जेजूचेंच मांस आनी रगत ताची कूड आनी रगत आमकां सेवंक ताणें दिल्लो तो वर्तो, ताणें केल्लो तो वर्तो सॅक्रिफीस आनी आमकां तें एक सेवचें भाग
हे देवडलें तें भाग ह्या संवसारार ह्या जिवितांत आसता आसतना आमी खावचें शेवचें तें पुरा तात्कालीक ताच्या की चड आनी चड रुचीचें जेवण जावन आसा जेजूची कूड आनी रगत आनी ताचे मरिफात आमी एक दीस ताका रूप रूप पळयतले हांव तवळ पर्यंत आमच्या भवार्थाच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवया आनी आमच्या अत्म्याची भूक आनी तान ताच्या कुड्या आनी रक्ता मरिफात ती आमी भागोवया ताचे मरिफात आमकां केदळांस तान लागची नाका केदळांस आमकां भूक लागची नाका आनी तितलो वर तो जेजू आमच्या संगता तो आसा आनी सदांस आमचे थंय आसतलो आमेन. उबे रव्या एकाच देवाक सत्मंता सत्पदवेदार बाप तो स्वर्ग आणि पृथ्वी सौरसार आणि एका सुम्या जेजू क्रिस्ताक सत्मंता देव स्वयं स्फूत सर काळा आदी बापातान जल्मला देवतान देव उजवडतान उजवाड खरं देवतान उपजल्लो खरो देव तो देवतान जल्मला ताका रोसूंक ना बापाच्या सैमसो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्या आमा मनुष्य पसो आमच्या श्रवणे पसो स्वर्गाक हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरियेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसत पाणस्पुर ताका कुर्सार मारलो ताणें कस मरोन सोसले आनी ताका आनी खेपेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो स्वर्गास सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसलो जिव्यांच्या निमेल्ल्यांची मनसिबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्या सत्मानता ईश्वर आनी देवदातार तो बापा आनी पुता तो जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय नमस्कार नम नमस्कार महिमा पावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एके पवीत कथोलीक धर्मदूतान स्थापतले सभे मानता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविता विश्वास रावता आमेन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी पत्यांचो देव आमी आराधन करचो देव आमचो तो बाप जावन आसा आनी आमकां कितें आमच्या जिविताक जायचे तें सर तो जाणा आसा जाल्यार आमच्या खालत्या मोणान आमच्या खालत्या काळजान सर्वांच्या नांवी आमचे सर गरजो ताच्या पांया मुळा आतां उबारुया. मोगळा बापा तुज्या पुतान घडली पवित्र सभा सोलोन वरच्या मुखेल्यांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटलेली पवित्र सभा भावार्थाच्या आनी मोगाच्या एकवटान बांदून हाडूंक तांकां पवित्र आत्म्याचे सक्तीन भर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमी तुजी रचना आनी भुरगीं जावन आसता जाती कातीचो आनी देशा राष्ट्रांचो भेद नासतना एकामेकाक भाव भयणी म्हण वळखून आमच्या गांवचे आनी देशाचे अभिवृद्धे खातीर वावरूंक आदार दी म्हण मागता हांव. विविध तरांचे पिडेन कश्टांच्या आमच्या भावां भयणींक तांच्या पिडे शिडेच्या वेळार सोसनिकाय समाधान लाभय आनी तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळ म्हण मागता हांव. आमच्या बोवारी गरजेंत प्रायस्त पिडेस्त आनी हेर समस्यांक बली जाल्ल्या लोकां थंय आमी तुज्या पुता क्रिस्ताचें रुपणें देखोवंक आनी तांकां आमचे तांकी प्रमाणे मजत दिवंक आमचे थंय दयाळ आनी उदार काळीज रस म्हण मागता हांव. सुमेस्त युवा जाणांनी तुज्या पुता जेजू खातीर तांकां सुमोडून त्यागाची जिणी जियोवंक तांकां आदार दी. आधुनीक संवसाराच्या वडण्यांक बली जायनासतना कुटुंबा सांगता मोगान जियोंक तांकां तुज्या बेसावान भर म्हण मागता हांव. क्रिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमा सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी सदांच तुज्या मोगान भरून तुज्या उतरा प्रमाणे करी क्रिस्ती जिणी जियोंक तुजो आदार लाभय म्हण मागता हांव. थोडो वेळ मौनपणे रावून आमची खासगी प्रार्थना देवाच्या पांयां तळें उबारुया. सर्पदेदर आनी भोव दयाळ मोगाळ बापा
आम्ही तुझी भुरगीं आनी आमच्या जिविताक तूं सर तें बरेंच तूं आमकां पावयताय आनी आमकां वेळा काळाक तें दिताय. आज आतां ह्या वेळार आमी तुज्या भुरग्यांनी सर्वांच्या नांवी आमच्या राष्ट्रा खातीर आनी तशेंच आमकां एक बरें फुडारी विंसून येवच्या खातीर बरो सरकार रचूंक रचच्या खातीर हर एकल्यांनी माया मोगान जियेवच्या खातीर आनी तशेंच भाऊ बांदवपणान जियेवच्या खातीर आमी तुज्या पांयां तळे उबारलेल्या त्या मागण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां तें सदांच पावया. आमी मागता हांव त्यास क्रिस्त आमच्या समया मरिफात. माग्या भाव भयणीन आमचें बलिदान सर्पद देवा बापाक मानतात असलें जावं दे म्हण कनवळ्या बापा तुज्या प्रतिवंत पुता जेजून आपल्या मरणान तुका महिमा जोडून घेतली आनी ह्या खातीर तुवें ताका महिमेवंत केलोय. जेजूच्या मरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्या सनावाचे महिमेक आमकांय ताच्या मरणांत वांटो दी आनी ताच्या संगता महिमेवंत कर क्रिस्त आमच्या समया वरवें. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आमचे काळ जावू बारुया. सर्वेस्पोरा कामच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवे दारांनी सस्नाच्या देवा सर काळ्यांनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासू. जमनेन पडून मेल्ल्या आनी नव्या जिवान उदंड पीक दिवन उबजल्ल्या एका गोवांच्या काना परी तुजो एकलोच पूत जेजू कुर्सार मेलो आनी ताच्या अर्था बरीत मरणांतलें संवसाराक संतोश हाडतालें शुभम पीक उबजलें. तस्सू जालो नव्यान जिवान आनी आमी ताच्या नव्या जिवान भरलेलीं तुजी आपणायल्लीं भुरगीं
ताच्या संगता जीवान झाल्या देखू देवदूता बराबर आणि सगळ्या भक्ता संगती तुझ्या गणित जाणवायचे आणि विचित्र मोगाचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता पवे कवे कवे कळपारांचो सवे सर्वे स्वराचे नावे एकाकाश उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय बापा कोरस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून हे देणे पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपल्या सुकुशेन कश्ट मरोन सुसंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची त्याच परे जेवण जातेस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिवन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान आनी सासणी खर्राचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात हवडत सगट परगटूया सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे बापा जेजूच्या अमर नसो आनी पुनर्जीवन पनसो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो हुंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका अधीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम समेस्ता पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिठपाल आमच्या गोळी बाप्पा सगळे आज की वर्ग बरोबर ती कप्रिती मोगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत केरी तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तां तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर पण आम्ही मागता ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर तुजी भोव अपुरबायची दिश्ट घाल तुजी नदर आमच्या सदांच दवर बऱ्या भलायकेंत आमकां सांबाळ ओंकार मरे देवाचे मये संगती बघेन दोन दिवस आणि तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असली जो संभ्रांती संपाद पियो समान दुनियान संक्लारा बरोबर सृष्ण सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजे मय म्हाका आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी
त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन। आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकलेले प्रार्थना आम्ही आता दीर्घेवन म्हणूया। आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझ्या नाव निवार दया करून या जिवितान सवस काय आमकां दी स्वर्गींच्या भागाने आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवचनात रक्तल्याक आमकां तुजे उद्धार काकुळतीन सर पदकांतले सुटय आनी सर आकादांतले वाटय। सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी उपकोटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकां शांती पाठोवया। देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती दे आमका शांती दे। पळया ही जाऊन असा देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती या शेळीच्या जेवणाक आमकां सर्वांक आपोवण मेळ्ळां आमी जाऊन आसा भागी तो सौम्या मुसो
आनी भरवसो साचीने वाटे सांगात मोसो कालीस मोचे लाले तातुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगार माका मोजा कर्या आश्रो सोदर तुझो आश्रो मोजे सर्वस तुका दिता ना कोण माका दुसरो ना कोण माका दुसरो तो सोम्या मुसो आदार आनी भरवसो साचिने वाटे सांगात तुझो काळीस मोचे लाले ता तुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगार माका मोजा करया जीवा मोजा करया जीवा विशेव तू वावुरतेल्यांक सावळी वोतांक सुकतेल्यांक सावळी वोतांक सुकतेल्यांक आसरो तू श्रीतां आदर तो निराधार्या आदर तो निराधार्या तो सोम्या मुसो आदरानी भरवसो जाजिने वाटे सांगात मोसो काळीस मोजे लाले तातुका मोजा मोगाळ देवा मोजा करया जीवा कष्टानी अनवार सोम्या दी माका आधार तुझो दी माका आधार तुझो सांबाळ माका धर तू सोम्या उपकार मागता हांव तुझो उपकार मागता हांव तुझो तू सोम्या मुसो आदारानी भरवसो साचिने वाटे सांगात मोसो काळीस मोचे लाले तातुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगार माका करया जीवा मोजा करया जीवा काळीस मोचे लाले तातुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे पगार माका मोजा करया जीवा मोजा करया जीवा प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा जेजून आपल्या जीवाचो मोग केलो ना पूण तुज्या आनी आमच्या मोगान कुर्सार आपलो जीव दिलो आनी असें ताणें आपणाक आनी आमकां तुजे महिमे वो तुजे भेत जोडून घेतलें आमी ह्या संवसारांत आमच्या जीवाचो मोग करिनासतना तुज्या आनी आमच्या पेल्याच्या मोगान आमचो जीव करसूंक जेजूच्या कुडे रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमकां बळ दी आनी हे परी जंय तो आसा थंय आमी ताचे शीस आसूंक आनी तुज्या महिमेवंत सुखेस्त जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं तकले भाग्यावन देवाचो आशिर्वाद मागया जेजू बापान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्या सुपुताक दिलो ह्या बापाच्या मोगाक जेजू आमी भोवान उपकारी जाल्यांव भोगो समका सोम्यांक आमची काकुळूत कर जेजू आमच्या पातकां बसवत कितलें प्राचीत केलें कसली केस्त तुजेर घेतली पातक पयस करच्याक तुजे बराबर
आम्ही प्राजितांनी दंडवन करूं आमकां बळ दे. जेजू आमच्या आदले पातकेची वेस सोडून तुझ्या जीवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक तुझ्या पोयत रत्म्याची कृपा आमकां दे. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटां. जेजू क्रिस्ता आतां आनी सदां सर्वदा वापरपाच्या दिसा तुमी हरे तरेन बगिता जाल्यार देवाच्या इश्टान आशिर्वादा तुमचे आमी सदां समाग थेल्या. हयची रेतीर वापर बाय तरान चलोन व्हेल्ले जावन आसात. आमचे आसाक बाप आनी खुर्सार आमकां कितेंय जेजून केलां आनी त्या खुर्सा दोरी आमी कशें आत्मीक तरान बलिश्ट जावयेत ह्या विशयी वापर बायची शिकवण दवरप. आराधना मिसाचे बलिदान सगळें आमच्या खातीर आज ताणें भेटयल्लें जावन आसा. ताणी ताचो वेळ काण आमच्या संगता हो वेळ कसल्याक आनी आमकां बरी शिकवण दिल्याक तुमच्या सर्वांच्या नवीन बाप जेरीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गायन मंडळी भाऊचान आनी अपुरबायचे गायन मंडळी आज बरी कंतर ताणें गायल्यान तांकांय तुमच्या नवे हांव देव बरें करूं म्हणटा. पांचकां बेस्त जाल्ले उपरांत आमकां इमिडियटली आनी एक फेस्त आसा. कसलें तें? दैवीक आगोचें. तें 7 तारीख येता मगाचें न्हू. 5 कबेस्त 30 आनी 1 तारीख येता मार्चाच्या आनी 7 तारीख एप्रिलच्या 7 तारखेक आमकां 5 दैवीक आगोचें फेस्त आसा. आनी दैवीक आगोचें फेस्ताची नव्यानां शुक्रारा ते आरंभ जातात. पूण आमी आमच्या ह्या देव मंदिरा तर्फेन सोमारा म्हळ्यार 1 तारखेक जावन ती नव्यानां आरंभ जातात. तुमकां येवच्याक आमी आपोवणें दिता. आनी मिसां दिवंक मुर्तम दिवंक तुमकां जायतो उकास आसा. मिसां नोव्हेनाच्या दिसांनी सोमारा तावन ब्रेस्तारा आनी शनवारा शुक्रारा एक सोडणो ताचे रेट 200 रुपया आसतली. 300 रुपया आसतली. आमी एकत दोर्या वयर आनी सकयल कित्याक आमी 300 ते वयर आसता 200 आसतात. त्या देखून हप्त्याच्या दिसांनी नोव्हेनाच्या मिसाक 200 रुपये शुक्रारा हांगा जावच्या मिसाक 100 रुपये आनी फेस्ता मिसाक पास त्या दैवीक आगोच्या फेस्ता मिसाक 80 रुपये मिसाचे तास. मुर्तम नोव्हेनाच्या दिसांनी 80 आनी फेस्ता दिसाक 1000 आनी पिरजेन दिवंक तुमकां अवकाश आसा मगाचे न्हू. 5000 तेच्या वरते कितेंय तुमी दितात ते पिरजेन दिता पेन आमी घेतले. हांव कडी जावं वर्साय तुमी दितात वर्साय फेस्त चलोन व्हरतात आनी आमी वरते आभार मनान तुमकां परत तसो उलो दिता. हांव ह्या फेस्ताक बाबतीन कितेंय तुमकां मिसां मुर्दमो आनी दान दिवंक आसा तुमी कंडी जावन दिवंक जाता पिज्जन दिवंक जाता जायते उपकार मेळ्ळ्यात. ह्या खातीर तुमच्या लागीं आमी विनंती करता आनी ते फेस्त व्हडा संभ्रमान तुमी चलोन व्हरतल्यात म्हण आमी पातयेता. 5 तारखेर म्हळ्यार एप्रिलच्या 5 तारखेर पिडेस्तांचो आनी प्रायवंताचो दीस. त्याच दिसी कोणाय जेवण स्पेशल स्पॉन्सर करूंक आसा तर तुमकां अवकाश आसा. आनी दैवीकाच्या फेस्ता दीस 7 तारखेर जेवण आमी दितले. हांव ताकाय कोणी स्पॉन्सरशीप तुमकां रावंक आसा तुमी रावयात आनी ते सगळे फेस्ताचे जेवणाचे विलावरी आनी कितें सगळें आसा मोगाचे जायतो अवकाश आसा तो तुमी घडसून घेवचो. Time.
रक्ताची पोत्रा मोगाची भगवान कृष्णाचे कृपे आमच्या दुश्मनांत नाही बाबाचे आणि पिताचे पवित्र आत्म्याचे नाव आमेन.